आम्ही असेंब्लीन पळयलें थंय जो एक सांजो दे आर्यल स्टॅच्यू घातलो तेन्ना क्रूज सिल्वा जे आपाचे आमदार आसा तांणी सांगलें की हो स्टॅच्यू वापरून पुराय वाठार ते प्लॉटिंग करपाक सोदतात. शिवाजी महाराजांचो पुतळो घालून जर प्लॉटिंग करपाक मेळटा जर जाय जाल्यार सगळे कडेन शिवाजी महाराजांचो पुतळो येता आशिल्लो. ह्यो गजाली आसा पळय न्ही त्यो फक्त लोकांक एक धार्मीक तेड निर्माण करपाचें. सो यू चॅलेंज क्रूज सिल्वा की प्रूव कर बाबा तुवें बरोबर. हय हय की ताणें तें प्रूव करून दाखोवचें नाल्यार तो पुतळो काडून दाखोवचें न्ही ताणें. वाघ क्षेत्र जाय, टायगर रिजर्व जाय ते म्हाका सांगपाक शकतात की म्हणजे ते सोसायटीचो आशिल्ल्या सोसायटीक एक रूम काडपाक जागा दी म्हणून कोण काडपाक शकता. हांव चॅलेंज करतां. काही कळना हे गजाली आमी उलोवप एक सामान्य मनशांक ओके आसा. विश्वजीत राणे तुमच्या कुशीक बस तसो कानान सुद्दां सांगलें जाल्यार काम जाता. नमस्कार, येवकार तुमकां. बियॉन्ड द सीन ह्यो कार्यक्रम सुरू केलो आनी ताचे निमतान आमी वेगवेगळ्या आमदारांक आनी मंत्र्यांक मेळपाचें ठरयलें. आमी सद्या अशा एका मंत्र्याक मेळपाक आयिल्ले आसा जांचो वाडदिवसूय आसा योगायोगान, पूण आमी सद्या वाडदिवसा पेक्षा तांणी काडिल्ल्या आनी तांचेर काडिल्ल्या विशया बद्दल उलयतले. आनी आमी आसा सद्या मेळपाक आयिल्ले सुभाष फळदेसाय, मिनिस्टर फॉर रिवर नॅविगेशन, सोशल वेलफेअर, पर्सन्स विथ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटीज. हे न्यू डिपार्टमेंट आशिल्ल्या कारणान आमकां पार्ट रिवर नॅविगेशन. सो महत्वाची तशी आर्कायव्ज अँड आर्किओलॉजी आसा तुमचे कडेन. एक म्हणजे एंटायर असेंब्ली सेशनान आमी पळयलें की प्रत्येक जाण उलयता आनी आपआपले जे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो प्रश्न काडटा. यू आर द पर्सन, तुमी उलोवपा तुमकां वॉसिफरस. तुमकां थंय मातशें असो हे जायना, सफोकेट जायना तुमकां उलोवंक मेळना मिनिस्टर जाल्ल्या म्हणून? करेक्ट. आमचे जे प्रलंबीत विशय आसात ते विधानसभेन मांडपाक मेळनात. पूण ताचे खातीर हांव मंत्री आसा, कॅबिनेट आसा, आमची कामां जावपाची आसा ती आमी त्या मार्गान करतात. पूण लोकां समोर येता आसतना दिसता की पयलीं खूब मोठ्यान बरो उलयतालो, प्रश्न मांडटालो, पूण आतां अकस्मात नाच जाला अशें भावना निर्माण जाता. लोकांक खबर आसना की मिनिस्टर जाल्ले कारणान म्हाका थंय म्हणजे डिमांड्स परसेप्शन. पूण तुमकां भंय दिसना लोक म्हणना, सांगेकार म्हणचे ना की आमचो आमदार काय उलयना मरे असेंब्लीन? हय ना, ते परसेप्शन आसा. पूण बाय एंड लार्ज आतां लोकांक समजुपाक लागले आसा की मंत्री आपले डिमांड त्या माध्यमांतल्यान डिमांडा वेळार उलोवपाक शकना कारण तो मंत्री आसा. म्हणजे एज्युकेटेड स्टफ आसा तांकां तें कळटा. बाकीच्यांक दिसता की गेले ते टर्मान खूब मोठे विशय काडले आनी खुबशे रिजॉल्व जाल्ले. आयजूय ते रिजॉल्व जातात पूण वेगळ्या माध्यमांतल्यान जातात. कारण आमकां मंत्री आशिल्ले कारणान कॅबिनेटान भितर आमचे प्रश्न डिस्कस जाता आनी तातूंतल्यान आमकां वाट मेळटा. हे सगळ्या मंत्र्यांचे खरें सॉर्ट ऑफ दुख्ख म्हणपाक, कारण तांकां लेस टायम मेळटा उलोवपाक. करेक्ट. कारण आतां म्हजे डिपार्टमेंटा आसा पळय न्ही, म्हजेर प्रश्नच आयले ना. 2 प्रश्न आयल्यात संपूर्ण ह्या म्हाका दिसता की म्हयनोभराच्या अधिवेशनान भितर म्हाका 2 प्रश्न आयले. कारण डिपार्टमेंटाक एक म्हणजे लोकांक दिसता की डिपार्टमेंट एक वेगळ्या भशेन जे कितें आमकां म्हणजे आमचे कडच्यान अपेक्षा आसा ती पुर्तता जाता. म्हणजे पेंडींग ड्यूज उरनात, म्हणजे स्कॉलरशिपीचे हे उरनात, किंवा बाकीच्यो ज्यो गजाली आमकां लोकांक अपेक्षीत आसात त्यो उरनात. म्हणजे आमदारा कडेन म्हजे डिपार्टमेंटा बाबतींत कमी तक्रारी वतात. त्यामुळे आमकां प्रश्नय येनात आनी तातूंतल्यान स्कोपय ना. जाणे करून एक दुसरी गजाल कितें, आमी एक्सपोजय जायनात आनी तातूंत भितर लोकां समोर काम केलें तें हेंय जायना. आतां कितें जाता, लोक चड हाजेर कॉन्सन्ट्रेट कितें जाता, लायट ना, रस्ते फुटलेले आसा आनी कितें आसा, टुरिजम जाय, हें जाय तें जाय. म्हजे कडेन कोण मागणी करतलो? कारण हें म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट म्हणजे जनते कडेन संपर्क आशिल्लेंच डिपार्टमेंट. खुबशे मोठ्या प्रमाणान कागाळी येवपाकय जाय. म्हाका घर बांदपाक पयशे मेळना, म्हजे पयशे गेले ते 6 म्हयने जाले ना. सुरवातीच्या तुमी पयले जर जाय, सुरवातीच्या सेशनाक म्हाका हें जाल्लें, पूण ताचे नंतर जे प्रश्न प्रलंबीत ड्यूज आसात ते 6 म्हयने, 8 म्हयने, 9 म्हयने उरताले पळय न्ही, ते हांवें सॉफिस्टिकेट म्हणजे प्रत्येकाचे जे आसा ते प्रश्न सोडोवन आयज ते म्हणजे ऑनलायन लेवलाचेर आयिल्ले आसा, रुटीन जाल्ले आसा. वेगळे तरेचे सद्या तुमचेर क्रिटिसिजम जाता. तो फोर्ट्सा विशीं उलयता आसतना एका वटेन जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजांची गजाल येता तेन्ना यू आर ऑन द फोर फ्रंट. पूण तांचे किल्ले जे गोंयान आसा पळय न्ही, तांचे रिनोवेशन करपाक यू आर नॉट ऑन द फोर फ्रंट. ना, ताका इट इज नॉट माय इनएबिलिटी, बट इफ यू लूक एट इट, ह्या फोर्ट जर रिनोवेट करतले जर जाय जाल्यार आमकां एक कन्सल्टंट आनी आर्किटेक्ट तातूंत तज्ञ आशिल्ले जाय. तुवें पयले जर जाय 2-3 फावटी आमी
टेंडर केले फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ कन्सल्टंट, अपॉइंटमेंट ऑफ आर्किटेक्ट्स, वी डोंट फायंड. आणि डोंट फायंड मीन्स ना काय ना, आसा गोंयान पूण भितर येना. ना, गोंयान भितर ना, पूण भायले जर आयले जर जाय जाल्यार खुबशे प्रॉब्लम्स तांकां येतात, कारण एक्सपिरियन्स इज नॉट गूड. आमचे फोर्ट परत बजेट एलोकेशन्स आसा पळय न्ही, आतां पर्यंत ते बजेट एलोकेशन दिसतलें कितें, फायनान्स हे डिपार्टमेंट ते म्हणटा हातूंतल्यान रेवेन्यू कितें जनरेट जातलो, बट दीस इज फॉर प्रॉस्टेरिटी. वी कॅनॉट जस्टिफाय दॅट what spending that we do. The finance department looks at it as investment, how much revenue it will generate, आणि ते तशें जावपाक पावना आनी आमकां त्या कोतान मेळना. आमचे डिपार्टमेंट आर्कायव्स आनी आर्किओलॉजी दोनी डिपार्टमेंट एक आशिल्लीं ती आतां स्प्लीट जाली, इंडिपेंडंट डायरेक्टर जाले, आनी तातूंत भितर आमचे कडेन आज आर्किओलॉजी भितर जर स्टाफ पयले जर जाय जाल्यार ते स्टाफ ना, परत प्रॉब्लम्स जाता. सो देर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स ऑफ दीस डिपार्टमेंट. ऑलमोस्ट वाय डू यू रिक्वायर कन्सल्टंट? तुमी इतले वर्सां डिपार्टमेंट चलयता, तुमी बरे बरे एक्सपिरियन्स लोकांक थंय ऑफिसर्स म्हणून घातिल्ले आसा जे संशोधन करता, तांचेच रिपोर्ट तुमी घेता, ताजेरूय मागे येता देवळा विशीं, पूण तुमकां कन्सल्टंट कित्याक जाय? देन देर इज जेन्ना तूं स्पेसिफिकेशन ड्रॉ करता ते कन्सल्टंट तुमकां जाय पडटात, आनी जर कन्सल्टंट ना जाल्यार तुमची ओन टीम जाय पडटा. वी डू नॉट हॅव एनी टॅक्निकल टीम, आमचे कडेन इंजिनियर्स ना, आनी हांवें ते प्रयत्न केले जाल्यार ते म्हणटा की एवरी डिपार्टमेंट कॅनॉट बी गिवन अ टॅक्निकल सेल बिकॉज युअर डिपार्टमेंट इज व्हेरी स्मॉल अँड वॉट दे वील डू. सो हो प्रश्न तातूंत भितर आसा. सो मेनी टायम्स वी हॅव ट्रायड आवर बेस्ट, बट द फायनान्स डिपार्टमेंट, द अदर ARD डिपार्टमेंट्स, पर्सनल डिपार्टमेंट, दे डू नॉट गिव यू द क्वॉलिटी ऑफ. सो लोकांक जर आमी आतां तुमी सांगिल्ले गजालीक जर आमी तोंडां लायलीं जाल्यार सुभाष फळदेसायान घातिल्ले प्रपोजलां चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जो फायनान्साचो आसा ते आयकना. ऑलवेज पळय कशें आसता, हे सगळें जस्टिफाय करपाक आमकां गेली 2 वर्सां आमी हें करतात, प्रयत्न करतात, पूण तातूंतल्यान आजून पर्यंत सुटावे जायना. ते एडमिनिस्ट्रेशन त्या जाग्याचेर थोड्योश्यो गजाली आमकां स्टॉप जातात. सो आवर डिपार्टमेंट हॅज टू बी एम्पावर्ड विथ ऑल दीज रिक्वायरमेंट. आमचे जे मॅनपावर आसा पळय न्ही तो शॉर्ट आसा, खूब त्रास जातात, परत परत फायली येतात म्हणून एक वेळा जाता. बट आय एम व्हेरी, हांव आतां मुख्यमंत्र्या कडेन हें केल्लें आसा आनी आमकां एक डिविजन PWDचें मार्क करून दिल्लें आसा. दीस पीपल, हे इंजिनियर, हो AE आसतलो, हो EE आसतलो, हे तुमचे, यू कन्सल्ट विथ देम, यू गेट युअर प्रपोजल्स, एस्टिमेट्स प्रिपेर्ड फ्रॉम देम. सो सॉर्ट ऑफ युअर टेक्निकल सेल इज विथ PWD. आतां पूण परत PWD धाडिल्ले आसा तुमी प्रोजेक्ट? खूब प्रोजेक्ट धाडिल्ले आसात, नॉट ओन्ली फ्रॉम हे म्हणजे दिव्यांगाचे प्रश्न PWD कडेन वतात. म्हजे रिवर नॅविगेशनाचे आय डू नॉट हॅव अ सेल, ते सगळे रॅम्प बांदपाचे, कितें करपाचे, ते 10 वर्सां तशे पडूनच उरतात. सो तुमगे एंटायर डिपार्टमेंटा आमी पयली रिवर नॅविगेशना पयशे ना, फेरी बोटीक, दिव्यांगा खातीर प्रश्नाचो प्रॉब्लम आसा, आर्कायव्स एंड आर्किओलॉजीचो बी आसा. So there are problems, but if you look at it, this is not the first time that it has happened. But if you look at my performance during these 2 years, you will find lot of improvement in that. तुम्ही पयलींच्याय तातूंत भितर युटिलायझेशन पळयात दाखयता, तातूंत भितर युटिलायझेशन you will not find. These are prolonged problems because these departments are not considered to be a heavy departments. सो तातूंतल्यान आमकां मार्ग काडपा खातीर आतां मुख्यमंत्र्यांनी परत एक फावटी बैठक घेतिल्ली आसा आनी आय एम व्हेरी होपफूल दॅट दीस डिपार्टमेंट वील फायंड good budgetary allocations also and good team. So 2-2.5 वर्सां जायत आयली. You are heading towards next election after some time. Yes, but definitely we will see that in the next coming years our lot of estimates are being prepared. आनीक आमी जे इनिशियल आमकां करपाक जाय ते केल्ले आसा. पयर पसून आमचे एक 10 जाण आमी हातून पुसल्यान मारले, ह्युमन रिसोर्सान मारले. दॅट फायल वॉज टर्न बॅक. खंयचेच why it was done? No, they say that तुमचे ARD डिपार्टमेंटान पास करपा इट इज अ फुटबॉल तो. खुबशे जाणांची अपेक्षा आसा. पयर आमी संकल्प आमोणकराक इंटरव्यू केलो, तो मोरमुगांव फोर्टार घेवन गेलो आमकां. तातूंत म्हाका दिसता म्हणजे शिवाजींचो रोल आसा काय ना तातूंत ना, तो पोर्तुगीजांनी बांदिल्लो फोर्ट, पूण मराठ्यांनी टायम एंड अगेन अटॅक केलो. बट इट्स अ सिंबॉलीक. तोय रिपेर जायना.
थंय मी लास्टाक एक कोण तरी सेक्युरिटी गार्ड टायप दवरला आनी एका वटेन हें जाता आनी दुसऱ्या वटेन आमी म्हणटा की बाबा आमी शिवाजी महाराजांचो आदर्श दवरपाचो, आमी आमचो दायज सांबाळून दवरपाचें आनी यू आर द मिनिस्टर आनी कोणाक जावं शकना. वी आर पुटींग अप आवर बेस्ट एफर्ट्स. तूं पयलें जर जाय संकल आमोणकराक घेवन हांव 2 फावटी थंय विजीट केल्ले आसा. थंयचे MPT कडच्यान MPTच्या ताब्यान आशिल्लो तो सोडून घेतलो, थंय परत तांकां पाथवे करून दिलो. जायतें काम आमी ह्या 1 वर्सा भितर केल्लें आसा. तें फुडलें काम करता आसतना आमकां एस्टिमेशन आनी हें आसा पळय न्ही तें नॉर्मल आमच्या आर्किटेक्ट आनी इंजिनियराच्यान जायना. कारण ताका जे लागपी मटेरियल आसा, रॉ मटेरियल आसा, कांय वेळार आमकां हे जे स्टोन्स वगैरे आसा पळय न्ही ते आमकां खूब पयसुल्ल्यान हाडचे पडटा. वी डोंट यूज दी नॉर्मल लॅटरायट स्टोन्स. ताजे खातीर ते व्हडले सायजीचे आनीक ताका एक स्पेसिफिकेशन आसा. तो मोर्टार यूज करचो पडटा. वी डोंट यूज सिमेंट इन दॅट. सो लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन दीस. पूण ते काडपा खातीर आमचे डिपार्टमेंट आसा, पूण ते करपाक जाय. सो वी आर प्रोग्रेसींग टुवर्ड्स दॅट. जातले ह्या फुडल्या इलेक्शनाक वतना एका तरी रिनोवेटेड फोर्टारसून तुमी ना रिनोवेटेड तशें ना अशें कांय ना. कितलेच फोर्ट रिनोवेट केल्ले आसा आमी सद्याक 4 फोर्ट आमी रिनोवेट केल्ले आसात, ताब्यान दिल्ले आसात. इट इज नॉट दॅट तुमी आतां जर शापोरा हातून भितर गेल्ले आमी पयर तातूंत तुमी गेले जर जायत यू वील फायंड द बेस्ट ऑफ दी हातून भितर एक्सेस जावं त्या म्हणजे एन्शंट टायमान जशी कामां आशिल्लीं तशी करून घेतिल्ली आसात. It is not that we have not done anything. You will find the work is going on at 5 different places at full pace. सध्या चलता. हय. बेतलाचे प्रॉमिस आसा तुमचे. हय बेतलाक करपाक जाय आमकां. बेतलाचे फोर्टाचे ना बेतलाक इट इज सम अदर. तातूंत भितर थोड्योश्यो गजाली आसात. आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन लँड आसा, पत्र वेव्हार चल्ला, बट आनीक दुसरे कडेन प्रायवेट ओनर्स पार्टिसिपेशन आसा तातूंत भितर. सो लिगल इश्यूज आसा, डिस्प्यूट आसा त्या लँडाचेर म्हणून आमी करतलेच ते. पूण दुसरो फोर्ट आसा ताचें एस्टिमेशन आमचें जाल्लें आसा. खंयचो काब दे राम. त्या काब दे रामान आमचें काम चालू जातलें. आमी आतां सादारण 7-8 फोर्टांचेर जैन बस्ती आसा ताचो आमचो टेंडर जाल्लो आसा, कळ्ळें न्ही. शापोरा फोर्ट्स आसतलो आमचो, ताजेर आमी काम सुरू केल्लें आसा. अलर्णा फोर्टाचेर आसा. सो खुबशे फोर्टाचें काम चालू. सर यू आर मिनिस्टर फॉर आर्कायव्स, आर्किओलॉजी अँड म्युझियम, बट देर इज नो म्युझियम. आमच्या गोंयांत म्युझियम ना. मिनिस्टर फॉर म्युझियम. बट म्युझियम कम्स अंडर यू. नो. Museum doesn't come under you. It was part of the. No, it was not part of it. Museum is a new department which is formed, and म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्या कडेनच आसा. But if you look at आमचे कडेन म्युझियमूय ना तशें पळोवंक वचत जाल्यार. सो आमी तुमी जर आर्कायव्ज पळयले जर जाय जाल्यार वी हॅव टेकन अप दी वर्क फॉर कन्जर्वेशन, प्रिजर्वेशन अँड आमचे लोकांक रिट्रिवल करपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणान आमी काम घेतिल्लें आसा. दो इट इज गोईंग एट अ वेरी बजेटरी एलोकेशन ना जालें जाल्यार पसून वी हॅव पुट अप अ टीम अँड सो फार म्हाका दिसता की 7-8 लाख डॉक्युमेंट्स आमी स्कॅन करून ते लोकांक परत एक फावटी पब्लीक युसेजीक आमी दितलेय बी. पोर्तुगीज डॉक्युमेंट्स. आमचे कडेन जे मोडी हें आशिल्ले ते सगळे मोडीचे जे डॉक्युमेंट्स आशिल्ले ते आमी परत विफट ट्रान्सलेट केल्ले आसात आनी परत ताजे मराठीन अनुवाद करून आमी ते परत लोकां कडेन दिल्ले आसात. तुवें पळयतले की आमकां पयलीं कशें जातालें की जेन्ना पोर्तुगीज डॉक्युमेंट कोणाकय ट्रान्सलेट करपाक जाय जर जाय देर वेर नो ट्रान्सलेटर्स अँड पीपल वेर सर्चींग अरावंड ऑल दी गो. एक पेज कोण 5,000 सांगतालो, कोण 10,000 सांगतालो, कोण गरजेक आयल्यार 15,000 सांगताले. आयज आमी एक युनिफॉर्म अपॉयंटमेंट केल्लें आसा, नॉमिनेशन केल्ले आसात की हे ट्रान्सलेटर सादारण 18 ट्रान्सलेटर आमी आयडेंटिफाय केले ऑफिशियल. तांणी ट्रान्सलेट केल्लें हें कोर्टान ग्राह्य धरपाक जाय. पयलीं ट्रान्सलेशन मेळत तशें जातालें आनी कोर्टाच्या जजाकय खबर नाशिल्लें आनी तेन्ना कसल्यो ऑर्डरी जाताल्यो. पूण आयज हें ग्राह्य धरपाक जाय आनी तांची एग्जाम घेवन तांचें एज्युकेशन कितें आसा, तांची जर अपॉयंटमेंट करता आसतना केल्लें आसा आनी एवरीबडी इज फ्री टू अपॉयंट देयर ओन. आमी एक पोर्टल तयार केल्लो आसा, तुजो डॉक्युमेंट ताजेर अपलोड करपाचो अँड यू वील बी गिवन अ लिस्ट ऑफ ट्रान्सलेटर्स. यू चूज वन अमॉंग्स देम and you have to pay only 350 rupees per page. It's a very nominal cost आणि तातूंतले 35 रुपया आमकां सरकाराक रेवेन्यू म्हणून वता आनी बाकीचे त्या ट्रान्सलेटराक वतात. आनी इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द डिपार्टमेंट इफ एनीथींग गोज रॉंग. म्हणजे एक बरी सिस्टम आमी घाल्ली जाग्यार घातल्या. आमी पोर्तुगीज हें आसा पळय न्ही आर्कायव्जा भितर आमी क्लास घेतली. सादारण ते 52
हिस्ट्री डिपार्टमेंटाचे गोवा युनिवर्सिटीतल्या भुरग्यांक आमी ट्रेनिंग दिवन तांकां पोर्तुगीजाचे मोडीचे तांकां ज्ञान दिलें. 8 दिसांचो क्लास घेवन तांकां मोडी स्क्रिप्ट आसा ताजी नॉलेज दिली. आमी पुर्तुगीज तांकां हें करपा खातीरय करतात. आनी आमचे जे हिस्ट्री डिपार्टमेंट आसा ते हिस्ट्री डिपार्टमेंटाचे गोंयचे ते सगळे भुरग्यांक घेवन आमी टूरय करतात. सो ज्यो आतां पर्यंत गोश्टी जायनाशिल्ल्यो आमी विविध इतिहासीक स्थळांचेर वता आनी थंय करतात. आतां आमी पळयतात की उजगाळी मळ म्हणटा थंय आमकां ती हें आसा रॉक कार्विंग्स आसात. ते रॉक कार्विंगाचेर आतां WRD कडच्यान आमच्यो 2-3 मिटींग जाल्ले आसात आनी तातूंतल्यान ते प्रिजर्वेशन ती पुसून वचपाक जायना कारण प्रत्येक पावसाक ताजे वयल्यान खूब मोठ्या प्रमाणान व्हळ व्हांवून वता. ताका आमी हें करतात. खूब मोठो कॉस्ट आसा तातूंत भितर. सो इट इज नॉट दॅट वी हॅव नॉट डन एनीथींग. देर आर वर्क्स वीच आर गोईंग ऑन ऑल अक्रॉस. आनी ही जी कामां जेन्ना येता न्ही ती 3 म्हयन्या भितर जावपाची न्ही. तो हॉटमिक्स न्ही की काल सुरवात केली आनी फट करून 100 ट्रक एक बरोबर लागले आनी घाले. ते बारीकसाणीचे मोर्टर यूज करून आनीक ते कारागिरांनी काम करपाचें. सो हे जे गवणे बिवणे आसा पळय न्ही ते तातूंतले ते स्पेशलायज येता ते येतात. देर आर व्हेरी फ्यू कॉन्ट्रॅक्टर्स डू सच कायंड ऑफ वर्क. So it's because of that it is a difficult work and it was not been done. जर इतके फोर्ट जर पयलींच्यान करत आयिल्ले आसा जाल्यार हो प्रश्न जायना आशिल्लो. सो यू वील फायंड ऑल दी फोर्ट्स आर इन व्हेरी बॅड शेप इज बिकॉज ऑफ दीस रिजन. सो वी हॅव आयडेंटिफायड दी प्रॉब्लम्स. वी आर टॉकिंग टू दी गव्हर्मेंट. आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या लक्षान हाडून दिल्ले आसा अँड वी वील फायंड अ सोल्युशन टू इट. दुसरी गजाल म्हणजे आतां आयलँडार रावपी लोक आसा पळय तांकां फेरी बोटीचो प्रॉब्लेम सुरू जाल्लो आसा. तुम्ही सोलर पावर्ड म्हणून एक फेरी बोट घेतली ती मागीर ती चलनासतना रावली तेजेर एक खर्च जालो ती वायट एलिफंट जाली. युअर डिपार्टमेंट इज इन लॉसीस. सो लोकांनी रिलाय कशें रावपाचें फेरी बोटींचेर कारण थोड्या वेळ दिसांनी पळयत यू हॅव सीन वॉट हॅज हॅपन. डिपार्टमेंट इज दीस इज ही आमी सेवा म्हणून करतात. कदंबा बस सर्वीस आसा गांवांत भितर वतात 2 पॅसेंजर व्हरतात तरी आसून ती बस चालू दवरपाक न्ही. वी डोंट आमी पॅसेंजरांक तिकेट लायच नात. आमी 2 व्हिलरांक तिकेट लायनात कळ्ळें न्ही. आमी फक्त 4 व्हिलरांक एक नॉमिनल 5-10 रुपया तांकां लायतात. तातूंतल्यान जायना. आमचो खर्च जो ह्या डिपार्टमेंटाचो आसा तो सादारण ते 50 to 60 crores पर इयर आनी आमकां रेवेन्यू आसा तो 75 lakhs. इट इज नियरली 1% ऑफ वॉट वी. पूण आमी जेन्ना ते 5 रुपया हाका लागले तेन्ना सगळे माध्यमां आनी सगळे लोक आमच्या आंगार आयले. बरी सर्विसीस कश्यो मेळटल्यो. when we are asking a new ferry boats, new technology, तेन्ना आमकां फायनान्सा कडच्यान त्या रेवेन्यू कडेन लिंक करतात. they feel that this is a waste. Are you still considering की तांकां तिकेट लायतले म्हणून आयलँडार? ना ना आतां तिकेट लावपाचो प्रश्नच जायना कारण आमकां पॉप्युलर गव्हर्मेंट हें जावपाक जाय जर जाय जाल्यार बघा आय हॅव नॉट विड्रॉन इट. द चीफ मिनिस्टर हॅज विड्रॉन दॅट कितें आमी तिकेटीन हें केल्लो तो. कांय प्रमाणान आमकां बरी सेवा मेळपाक शकताली. न्यू फेरी बोटी कश्यो मेळटल्यो? ना सरकारान आतां ताजें प्रोविजन केल्लें आसा. वी हॅव आतां आनी एक 4-5 म्हयन्या भितर बाय डिसेंबर वी आर एक्सपेक्टींग 2 रोरो फेरीज. इट वील रिप्लेस अरावंड 6 ज्यो आमच्यो कन्वेन्शनल फेरीज आहा पळय न्ही एक 3-4 फेरीच्या बदलाक एक रोरो फेरी काम करतली. आनी इट वूड बी फास्टेस्ट. चोडणाच्यान डायरेक्ट पणजे डायरेक्ट पणजे आसा तातूंत भितर ती फास्टेस्ट सेवा जातली. एकाच बरोबर ती 15-16 व्हेकल्स म्हणजे 4 व्हिलर्स तातूंत भितर वतली. 50 हें वतले 200 पॅसेंजर वतले म्हणजे अशें गेले काय ना ती फट करून 2 मिनटां भितर एम्प्टी जाता 2 मिनटां भितर भरता आनी ताजी स्पीडय फास्ट आसता. सो वी वील गेट बेस्ट ऑफ दी फेरीज कन्वेन्शनल फेरीज टू पूट ऑन अदर रूट्स अँड इफ दीस गोज सक्सेसफुली देन वी वील रेप्लिकेट दीस सर्विसीस सम अदर प्लेसीस. देवळां बद्दल जेन्ना स्टेटमेंट केलो तुमी की पोर्तुगीज कालीन जेन्ना जी देवळां उध्वस्त केल्ली ती आमी रिकन्स्ट्रक्ट करतले आनी ताका तुमी एक स्पेसिफीक बजेट दवरलें. नंतर एक कमिटी काडली आनी ताचे नंतर कांयच जावना. ना देवळां बद्दल कांय जावना अशें कांय ना. त्या कमिटीन आमकां जे 19 एप्लिकेशन्स आयिल्लीं ती एप्लिकेशन्स तूं पळयलें जर जाय जाल्यार 6 म्हयने ताजेर अभ्यास केल्लो आसा. म्हणजे सादारण 1 वर्स ही कमिटी बसताली आनी प्रत्येक देवळा कडेन ही कमिटी वताली आनी ताचे हिस्ट्री घेताली त्या लोकां कडेन वार्तालाप करताले आनी तातूंतल्यान दे हॅव कम टू अ कन्क्लुजन. दे हॅव सबमिटेड दी रिपोर्ट ऑल्सो. दीस रिपोर्ट वॉज सबमिटेड टू दी गव्हर्मेंट जस्ट अबाउट 3 months बॅक. आनी ह्या रिपोर्टान भितर केल्लें आसा की एक आमी स्मारक मंदीर म्हणून थंय काडपाचें कळ्ळें न्ही. कारण आमी गोंयान भितर त्या कमिटीनी म्हणलें आसा इट इज नॉट जस्ट 19 temples. देर आर thousands ऑफ temples which were demolished during Portuguese rule
अँड वी विल नॉट बी एबल टू गेट ऑल दीस थिंग्स रिकन्स्ट्रक्टेड. आनी ताजे बदलाक त्या खातीर एक सुंदर ब्युटिफूल अशें व्हडले जाग्यान भितर एक स्मारक मंदिर बांदचें आनी तातूंतल्यान एक टुरिजम किंवा आमचे गोंयचें दायज जें पयलींचें कितें आसा तें ती डेपिक्ट करचें. आमी एक भिरांत तयार केली की बाबा जे जाग्याचेर देवळां बांदून चर्चीस आयल्यो त्यो चर्ची परत उडयतले आनी परत देवळां बांदतले म्हणून. ना असं केन्ना कॉन्सेप्ट आमी भिरांत म्हणटा ती केलीच ना. कोणी भिरांत जाल्ली तयार ना ती जाल्ली आसा ते इट इज हायपोथेटिकल यू नो इट इज जस्ट अ इमॅजिनरी. दॅट वॉज नॉट इवन युअर दिस थिंग म्हणजे No, no, it was not in agenda because people are propagating anything because they want to create a fear psychosis. आनी कितें तरी अशें जावपाचें आसा सरकाराच्या मनान अशें आसा. हांव जेन्ना पुर्तुगालाक म्हणल्यार आमचे जे डॉक्युमेंट्स आसा ते चॅक करपाक म्हणटा तेन्ना पुर्तुगालाक वचून परत एक फावटी आमचेर अरिश्ट हाडटले अशा पद्दतीचें हें जायत रावता कळ्ळें न्ही. बट हे कांय प्रमाणान आमकां बाधकय ठरता कारण प्रत्येक वेळार लोक तातूंत भितर दुबाव घेवन पळयतात. सो वी हॅव टू वर्क वीथ दी पीपल. त्या खातीर आमी कितें डिसायड केल्लें आसा आतां की एक स्मारक मंदिर बांदप खंय खंय वचून बाकीच्यो गोश्टीक हात घालून परत ती डिस्प्युटान वचचे परस एक स्मारक मंदिर बांदलें जर जायत कोणाची कॉन्ट्रोवर्सी नासतना आमकां लोकांक टुरिस्टांक किंवा गोंयचे इतिहासाची तातूंत भितर नोंद जावची अशें देवळान देव कोण दवरतले ना ते ताजेर आतां हें येतलें न्ही खंयची दॅट इज नॉट फायनलायज. खूब देव दवरचे पडले तुमकां ना ताजेर अजून पर्यंत आमकां हें कांय ना. स्मारक पळय खुबशे देवळान आसता. आतां तुमी म्हणटले की जेन्ना आझाद मैदानाचेर आमी स्मारक बांदलें ती सगळे फ्रिडम फायटरांच्यो मुर्ती केले ना न्ही नांवां बरयल्या पूण सगळ्यांची जालें पूण ती खंय तरी आसतलें आमचें कितें तरी करतलें. सगळ्यांचीच नांवां आयलीं ना ताजेर कळ्ळें तुका. स्मारक हातून भितर पसून आहा न्ही ती सगळ्यांची नांवां आयलीं ना. खंय तरी कितें तरी चुकतलेंच पूण तें आमी कशें एकोमोडेट करून तें मुखार वतलें. ताजेर कॉन्ट्रोवर्सी जावची ना न्ही हो देव दवरलो तो दवरून कॉन्ट्रोवर्सी खंय जाता तें पळोवया कितें आसा तें. कारण ताचे खातीर आमी एक स्कोप दवरिल्लो एप्लिकेशन्स मागयल्लीं कळ्ळें न्ही. ते जागृत नागरीक आहात आनी तेन्ना ते सबमीटय करपाक जाय आशिल्लें कळ्ळें न्ही. सो कॉन्ट्रोवर्सीज वील बी देर एवरीवेर. आमी कोंकण रेल्वे हाडटा तेन्ना कॉन्ट्रोवर्सीज पळयल्यो. आतां टायगर रिजर्व आसा तेन्ना कॉन्ट्रोवर्सीज आसा. आतां 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा तेन्ना कॉन्ट्रोवर्सीज आसा. ते गव्हर्मेंट टिकाकार हे आसतले ऑपोजिशन हे आसतलें ते कॉन्ट्रोवर्सीज जातल्योच म्हणून आमी कांय करनासतना गप बसप हें बरोबर न्ही. पूण थोड्यो कॉन्ट्रोवर्सीन दम आसा. टायगर रिजर्व जावचोच पडटलो फॉर कन्जर्वेशन. 3 लिनियर प्रोजेक्टा लागून फॉरेस्ट वता. कशें आसा टायगर रिजर्व जाय पडटलो पूण टायगर रिजर्व कसो आसतलो कितें आसतलो अशें जायना न्ही तें. 60 किलोमिटर लँड ब्रेथ घेवन तुमी टायगर रिजर्व एक वागा करतले आनी थंय आशिल्ले ते शेकड्यांनी लोक हजारांनी लोक खंय वतले. ना डिस्प्लेसमेंटाचो विशयच ना म्हणटात आसा न्ही. आमी डिस्प्लेसमेंटा विशय ना जाल्यार आमकां कितें प्रॉब्लेम आसा. इट इज नॉट डिस्प्लेसमेंट ना जाल्यार विरोध ना. डिस्प्लेसमेंट ना जाल्यार आमकां विरोध जावचो ना. कारण आमचें डिस्प्लेसमेंट आयज आमी तें भोगता पळय न्ही पीपल डोंट अंडरस्टँड. हांव आतां गेले ते 3 वर्सां भाटी गांवांत भितर एक सोसायटी मिल्क सोसायटी आसा आनी ती सगळ्यांत व्हडली. सादारण ते 2,500-3 हजार दिसाक लिटर दूद सप्लाय करता गोंयांत. आवट ऑफ 50,000 आसा पळय न्ही तांचेच 2,500 वता आनी तांकां तांच्या जी बिल्डींग आसा ताजेर एक प्रशासकी एक फ्लोर काडपाक जाय तांकां. फॉरेस्टाची जमीन न्ही तांची ओन जमीन फॉरेस्टाच्या बाउंड्री भितर येना आनी ते एंटिसिपेट करतात की ती इट मे फॉल इन तुगेले झोनान सेन्सिटीव झोनान भितर येतली. एखादें येवपाक शकता म्हणून 3 वर्सां ताका TCPन ते धाडनात डिस्पायट ऑफ ऑल ओवर. आनी इको सेन्सिटीव झोनाचे जे लोक आयले पळय न्ही ते म्हाका सांगतात की हे सगळे प्रोजेक्ट करपाक मेळटात पूण फॉरेस्ट अजून पर्यंत ते म्हाका एक कळना. हे गजाली आमी उलोवप एक सामान्य मनशांक ओके आसा. विश्वजीत राणे तुमच्या कुशीक बस तसो कानान सुद्दां सांगलें जाल्यार काम जाता. कानानूच न्ही ताका बरोवनय दिलें ताका रिप्रेझेंटेशनय दिली 50 रिप्रेझेंटेशन दिली. ती अजून मुखार वचना. ते विश्वजीत राणेकय आयकनात. ते म्हणटा की सेंट्रलाचे रूल आसा पूण जेन्ना आमी दाखयता तांकां इको सेन्सिटीव एरियाज म्हणून ऑल दीज आर म्हणजे रेड इंडस्ट्री थंय येवपाक शकना. थंय ग्रीन इंडस्ट्रीज येवपाक शकता. आतां म्हाका सांगात आमी जेन्ना दुदाची सोसायटी आसा ताकाच बांदपाक मेळना जर जाय जाल्यार मागीर आनी इको सेन्सिटीव एरियाज कोण मान्य करून घेतलो. 2 इंजिनां आसा तुमची सेंटराचे रूल वयर इंजिनी तुमचेच. तुमी एवरी टायम मतां मागले लोकांक ते सांगून 2 इंजिन. कशें आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इज ऑल टुगेदर एक डिफरंट रसायन आसा कळ्ळें न्ही. आय डोंट वॉन्ट टू कॉमेंट ऑन दॅट बट आमी जेन्ना पळय खंय साळजिणी रस्तो व्हरतात किंवा आमी आतां कर्ला आनी काजू कट्टो सगळे कडेन आंदोलनां जातात.
कांय करना म्हणून आंदोलन जातात. आयज कर्ला गांवचो काजूगट्टो गांवचो रस्तो फॉरेस्टान आडायल्लो आसा. कितें प्रॉब्लेम? 100 मिटर तातूंतल्यान ते पास जातात, ते रस्तो व्हरपाक दिनात. तुम्ही फायदो कितें आमी बीजेपीचे आमी म्हणजे सांगेच्या लोकांनी बीजेपीच्या ना आमदारांक म्हणून तर हांव आयला आसा पळय. सरकाराक आयज म्हणून तर हांव आयला आसा. साळजिणी रस्तो डिस्पायट ऑफ ऑल दीस म्हणजे हांवें तो करून दिल्लो आसा, तुडो करून दिल्लो आसा, किंवा कडेला गांवांत भितर लायट व्हरून दिल्ले आसा, रानांतल्यान लायट व्हेल्ले आसा. हें सगळें काम करता आमी, पूण संघर्श हो करचो पडटा आनी संघर्श करपाक पडटा म्हणून हांव निवडून येता. अदरवायज देर वॉज नो रिजन. संघर्ष ऑपोजिशनाकूय करचो पडटा, पूण रुलिंगाक पासून संघर्श हो करचोच पडटा. रुलींग म्हणजे फक्त रुलिंगान सांगल्यारच कामां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट बी करता अशें कांय ना. तुमचेच मंत्री ना मंत्र्याचेर म्हजे आक्षेप ना, कळ्ळें न्ही? सगळे मंत्र्याचेर आक्षेप ना, कारण हे जे रुल्स आसा पळय न्ही, जे फ्रेम्ड रुल्स आसात तातूंत भितर मंत्री कांय वेळार हतबल जातात, कळ्ळें तुका? सो विशय तो ना. सो इन अ वे कट मोशन घालता तेका तुमी सपोर्ट करतले दिसता, खुबशे डिपार्टमेंटा काम सारकें करिना म्हणून. ना कटमोशन ही वेगळी गजाल आसा. कटमोशन घालप आनी तें तांचें हें आसा की मनांतल्यान सपोर्ट करतले मे बी कंपल्सरी. जाय ती कटमोशन केली जर जाय जाल्यार त्यो वेगळी तरेचे आमी तांकां दाखयतले बाबा ही. पण ह्यो ज्यो जेन्युइन गोश्टी आसा पळय न्ही, त्यो हांव सफर करता तशें बाकीचो कोण आमदार सफर करचो ना. आमची एरिया आसा पळय न्ही, आयज तातूंत भितर खंयचोच म्हाका एक पार्ट दाखय. 50% ऑफ आवर जॉग्राफिकल एरिया फॉल्स अंडर आयदर बफर झोन ऑफ हें ना जाल्यार आमचे वायल्ड लायफ सँच्युरी भितर पडटा आनी बफर झोना पडटा. आनी ताजे नंतर आतां इको सेन्सिटीव झोन्स आनी एरियाज येतकच आमकां ह्या सेटलमेंट एरियान भितर कोण खंय वतलो कोणाक खबर ना. पण थंय रावन जे लोक वाघ क्षेत्र जाय, टायगर रिजर्व जाय, ते म्हाका सांगपाक शकतात की म्हणजे ते सोसायटीचो आशिल्ल्या सोसायटीक एक रूम काडपाक जागा दी म्हणून कोण काडपाक शकता. हांव चॅलेंज करता. आतां पळय आमकां एक ऑर्गनायजेशन आसा जें गोंयचे खातीर झगडटा. तांणी आमकां MRF शेड बांदपा खातीर भाटी पंचायतीची MRF शेड बांदपा खातीर तांणी कोर्टान घालें की ती शेड बांदपाक मेळचें ना. आनी कोर्ट आमकां 5 लाख एक फावटी 70,000 त्या सरपंचाक फायन मारली, दुसरे फावटी 5 लाख. त्याच कोर्टान तेच कोर्ट म्हणटा की तातूंत भितर येवपाचें आसा की इको सेन्सिटीव झोन जावपाचो आसा, थंय जावपाक जायना. तोच कोर्ट परत हांव कोर्टाचेर उलयना, तोच कोर्ट ताका फायन मारता तुवें MRD. सगळी पंचायतच आसा ती इको सेन्सिटीव एरियेन भितर आसा, कळ्ळें न्ही? म्हणटात की MRF शेड, कळ्ळें न्ही, ती जावपाक जायना कारण थंय बांदपाकच मेळना, कंस्ट्रक्शनच करपाक मेळना. करप कितें? सो वी आर एंटेंगल्ड इन सच अ सिच्युएशन बिकॉज ऑफ दीस. म्हणजे एक वटच्यान कोर्टाची हें बसता. तो सरपंच आतां तिसरी फावटी भितर पडटलो. ही हॅज ट्रायड ऑल. ताका ते पंचायतीन भितर जागोच ना बांदपाक, कारण ते इको सेन्सिटीव प्रपोज इको सेन्सिटीव एरिया आसा. आनी कांय NGO जे गोंयचें रक्षण करता म्हणटा न्ही, तेच केस घालतात हाव वी वील कंस्ट्रक्ट. आनी तेच केस घालतात की हांगा कचरो विल्हेवाट करपा खातीर ताणें आजून केलें ना. दोनूय गजाली जाता. सो these are the situations which has arisen. आमी म्हणटा आसतना जर ह्या परिस्थिती भितर इतकी बिकट परिस्थिती आमची आसा जर जायत जाल्यार फुडें कितें जावपाचें, कळ्ळें न्ही? ह्या सांगे मतदारसंघान भितर रावपी लोकांक खबर आसा की आमचे व्यथा आनी कथा कितें आसा त्यो. एक घर बांदतलो जर जायत, आतां सगळे बांदतात ते इल्लिगल कित्याक लागून बांदतात? कारण लिगली पॉसिबलच ना घर बांदप हांगा सांग्यार. 50% तुका भाटी पंचायती बांदपाक मेळना, वाडे पंचायतीन बांदपाक मेळना, तुजे नेत्रावळी पंचायतीन बांदपाक मेळना, घरांत बांदपाक मेळनात. मागीर वचप खंयचें? म्हजी जमीन आसा, सेटलमेंट झोन आसा, सेटलमेंट झोनान पसून ते म्हणटा की इट इज प्रपोज फॉर दीस. बट वॉट इज रिक्वायर्ड NOC फ्रॉम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट? फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दे नेवर गिव. घेवन येवपाक तुमी एक दीस विश्वजीत राणेक दाखोवपाक. सगळे घेवन आयले आमी, सगळे करूनय जालें. Emirates Classic Design and Performance with Access 125. Contact Auto K Margaon and B.N. Thakur Mapsa for more details. ओके, एक म्हणजे शिवाजी महाराजांचेर परत येता. तुमी फोर फ्रंटार आशिल्ले, पण आमी असेंब्लीन पळयलें थंय जो एक सांजो दे आर्यल स्टॅच्यू घातलो तेन्ना क्रूज सिल्वा जे आपाचे आमदार आसा तांणी सांगलें की हो स्टॅच्यू वापरून
पुराय वाठार ते प्लॉटिंग करपाक सोदताले म्हणून. आतां स्टॅच्यूक आनी प्लॉटिंग करपाक कितें शिवाजी महाराजांचो प्लॉट रस्तो ना करपा खातीर. शिवाजी महाराजांचो पुतळो घालून जर प्लॉटिंग करपाक मेळटा जर जाय जाल्यार सगळे कडेन शिवाजी महाराजांचो पुतळो येता आशिल्लो. हे नाका आशिल्ल्यो जे हांव अजून सांगता पयर ताणें विधानसभेन पसून जो विशय काडला न्ही हांव चॅलेंज मारून सांगता ताणें प्रूव करून दाखोवचें की शिवाजी महाराजांचो पुतळो घाले नंतर थंय तें प्रपोजल आशिल्लें म्हणून. दीज आर म्हणजे हे जे लोक आसा पळय न्ही हांव विधानसभेन तांकां हें करपाक शकना की हांव मंत्रीपदाचेर आसा आनी आन्सर ते इट इज नॉट अ क्वेश्चन टू मी. बट आय चॅलेंज तुमच्या माध्यमांतल्यान करून दाखयता की पुतळो घाले नंतर तांणी ती फायल घाल्ली आसा कितें केल्ली आसा म्हणून आनी कन्वर्शन जाली ना. थंयचे सरपंच डेप्टी सरपंचाची आसा 2 मजली बिल्डींग आसा ती विदावट कंस्ट्रक्शन आसा. ती एक खुरीस आसा त्या खुर्साक परमिशन कोणी दिल्ली आसा. इल्लिगल खुरीस थंयच आसा त्या पुतळ्याक तेकूनच इल्लिगल सिमेंटान काडलेलो आसा. रस्तो बांदलो खंय त्या एरियेन वचपाक. रस्तो बांदलो खंय रस्तो आसा थंय रस्तोय ना. म्हणजे ही लोकांक संपूर्ण गोंयान भितर चाळोवन घालपाचें एक हें आसा. म्हज्या जाग्यान भितर एक परमनंट कंस्ट्रक्शन ना तर काडलें ना कित्याक. आतां पंचायतीन तो पुतळो काडलो ना कित्याक. जर ते इल्लिगल आसा जर जाय जाल्यार तो काडपाचो न्ही. इल्लिगल पुतळो जो स्ट्रक्चर आसा पळय न्ही ताका कॉन्क्रिटींग कांयच ना. तो प्लेस केल्लो आसा जो प्लेस केल्लो आसा ताका परमिशनच लागना. ताणें थंय सिमेंटींग कांय केलें ना. टेम्पररी स्ट्रक्चराचेर ताणें तो व्हरून फ्रेमीचेर बसयल्लो आसा. यू चॅलेंज क्रूज सिल्वा की प्रूव कर बाबा तुवें बरोबर. हय हय की ताणें हो पुतळो घालो आनी त्या पुतळो घालता फटींग उलयला असेंब्लीन ते तुमी पळयात. प्रूव तुमी म्हणटा. हय हांव म्हणटा की ताणें तें प्रूव करून दाखोवचें नाल्यार तो पुतळो काडून दाखोवचें न्ही ताणें. इफ इट इज इल्लिगल जें पळय ताणें इतकें व्हडलें केल्लें तो पुतळो इल्लिगल म्हणून ताणें काडून उडोवपाचो न्ही. ती ताजी कॉन्स्टिट्युएन्सी पंचायत ताजी आसा पंचायत मेंबर्स आसात कळ्ळें न्ही. ह्यो गजाली आसा पळय न्ही त्यो फक्त लोकांक एक धार्मीक तेड निर्माण करपाचें. हांव त्या वेळार उलयलें जर जाय तें धार्मीक तेड जाता. कारण बाकीचे स्ट्रक्चर खंयच्याय धर्माचे स्ट्रक्चर रस्त्याच्या सायडीन वेताक आसले जर जायत ताका परमिशनां लागनात. फक्त शिवाजी महाराजांचो पुतळो आयलो जर जाय तो रानां पसून आसलो जर जाय जाल्यार ताका परमिशन लागता. स्वताच्या जाग्यान आसल्यार रस्त्याच्या दोनूय सायडीनी धार्मीक स्थळां ह्या आसा पळय न्ही ताका परमिशन कितली घेतिल्ली आसात कोणी ताजेर कोण उलयतात. सो हे चाळोवपाक घालता म्हणटा तुमी हे सगळें. ताजेर कॉन्ट्रोवर्सी जावपाक जायना पण सिन्स यू हॅव ब्रॉट दिस इश्यू आय नेवर वॉन्टेड ऑन दिस ओकेजन. दिस इज बियॉन्ड द सीन म्हणून आमी असेंब्लीन आयिल्ले. दुसरो आनी एक गजाल शेड्यूल एसटी खातीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन गोंयान जावचेशें दिसता तुमकां काय जावपा जायना. नो जावपा जाय. हांवें पयलीं सावन म्हजो स्टँड क्लियर केल्लो आसा. हांव आयलो म्हणजे हांव जातनाच कितें आमदार जावपाक म्हणून आयलो ना आनी तो म्हजो जन्मसिद्ध हक्कय न्हय. तुमकां फुडलो प्रश्न कळ्ळो तर हांव इतकेंच म्हणटा की जे मागणी तांची आसा ती रास्त आसा ती ठरोवपाचो हांव ठरोवपी कोण न्ही. ती जाली जर जाय जाल्यार म्हाका कांयच दुख्ख ना. हांव वेलकम करता की त्या समाजा भितर जर म्हजे परस बरी लिडरशीप कोणी दिवपी आसा आनी तो रिजर्व जाले नंतर तांचे मेन स्ट्रिमान भितर ते येतले किंवा तांचें एम्पावरमेंट जातलें जर जायत निश्चितपणान तें जावपाक जाय. सो तुमी आमदार उरपाना. हांव उरना जाल्यार प्रॉब्लम कितें आसा म्हाका. हांव आमदार नासतनाय पळय 1992 हांव पंचायत मेंबर जाल्लो. ताचे पयलीं सोशल वर्क आसा. ताजे नंतर हांव एक फावटी कॉन्टेस्ट केलें हांवें सोडून दिलें. जिल्ला पंचायत हांवें कॉन्टेस्ट केलें ताजे नंतर सेकंड टायम हांवें कॉन्टेस्ट केलें ना. हांव म्हणजे परमनंटली तें रावलें आनी परत हांव सरपंच जालो. हांगा एसटी कॉन्स्टिट्युएन्सी जाल्यार राजकारणांतून संन्यास कित्याक घेवपाक जाय म्हाका. दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचचें पडटा म्हाका म्हजी पार्टी आसा न्ही म्हजी राष्ट्रीय पक्ष आसा. म्हाका खंय घालता थंय वतलो नाल्यार प्रचारक म्हणून धाडलो जाल्यार प्रचारक म्हणून तशें ओके. संघटनेक काम करता जाल्यार संघटनेक काम करता. लोकप्रतिनिधी राजकारणांतून ना लोकप्रतिनिधी जावप आनी रावप हातून भितर जर म्हाका प्लेस ना. जर म्हाका फाल्यां सकाळीं रिजर्व वचून जायनासन जर म्हाका तिकेट दिलना जर जाय जाल्यार हांव सायडीन आसात न्ही. आमी काम करतात तें राजकारण म्हणूनच करनात. आमी समाज सेवेंतल्यान राजकारणान भितर आयिल्ले आसात की हांव पयशेकार जालो मसल पावर आसा मॅन पावर आसा म्हणून हांव आमदार जालो ना. म्हाका पक्षान थंय व्हरून तिकेट दिली. हांव पळय केपें सोदतालो तिकेट. मनोहर भाईन म्हाका सांगलें की तुका केपें तिकेट मेळची ना तूं सांग्यार वच. हांव सांग्यार गेलो सांग्यार इलेक्ट जालो. सो हो म्हजी मॅन्डेट न्ही. त्या वेळार तांकां दिसलें की सांग्यार म्हजी गरज आसा हांव निवडून येवपाक शकता. ती स्टॅटिस्टिक्स जाले आनी हांव आयलो. हांव वास्तवीक
म्हणजे पंच आसा तो केपेंच्यान जाल्लो, हांव म्हणजे बाळ्ळी मतदारसंघांतल्यान हांव जिल्हा पंचायत जाल्लो, हांव म्हजें काम आसा तें केपें मतदारसंघान आशिल्लें. पूण त्या वेळार ताणें येवन सांगलें, पक्षान म्हाका सांगलें की तूं सांग्यार तिकेट घे, हांवें घेतली. सो आमदार दुसरो मतदारसंघ पळोवना तुमी जावप, आजून? आमदार जावप ना जावप हें म्हजें या हें. दुसरो आनी मतदार- आयजय तुमकां पळयता कळ्ळें न्ही, हांव सामान्यांतलो. म्हजेर खंयच्यान केन्नाय कंट्रोवर्सी तुमचे कडेन आसा, ह्यो कंट्रोवर्सीज आसतल्यो त्यो धार्मीकतेड निर्माण करता आनी हें करता तें करता. पण बाकीच्या खंयचेच म्हजेर तशे आक्षेप ना न्ही, खंय कितें कन्वर्शन केलें आनी कितें केलें अशें कांय ना न्ही. तुम्ही जावं दुसरो कितें करप्शन मतदारसंघ केलें कितें केलें अशें म्हणून मतदारसंघ पळोवन दवरला काय ना दुसरो? ना मतदारसंघ पळोवपाचें न्ही. म्हाका पक्ष श्रेश्ठ कितें सांगतात त्या मतदारसंघान वचपाचें. पक्ष श्रेश्ठीन सांगलें तुका निवडणूक ना, तुवें आमचे प्रचारक म्हणून काम करपाचें, तुवें म्हज्या संघटनेन काम करपाचें. सो आय वील गो वीथ ऑर्गनायजेशन. जावं कितें दिता जबाबदारी दिता ती आमी हें पयलींच्यान करीत आयिल्ले आसात, कळ्ळें न्ही. सो अशी हाव अपेक्षा बिलकुल ना. आतां हांव अपेक्षा करपा खातीर म्हजें डिपार्टमेंट पळयात तुमी. म्हणजे जर हांव आतां भारतीय जनता पार्टीचो मुळावो कार्यकर्तो, कळ्ळें न्ही. 1996 हांव ह्या पक्षा बरोबर आसा. एक थोडेशे 3 वर्सां जर सोडली जर जायत, जेन्ना म्हाका जिल्हा पंचायतीची तिकेट दिल्लो, हांवें इंडिपेंडंट जिखून आयलो. तेजे नंतर मेन स्ट्रिमान भितर पार्टीची खंयची जबाबदारी नाशिल्ली. हांवें मंडळा बूथ अध्यक्ष म्हणून काम केल्लें आसा, मंडळ अध्यक्ष म्हणून काम केल्लें आसा, दक्षिण गोवा जिल्हा अध्यक्ष म्हणून काम केल्लें आसा. ताजे नंतर हें केलें, बाकीचे सगळी जबाबदारी घेयत हांगा आयिल्लो आसा. पूण मिनिस्ट्री मागता आसतना हांवें कितें मिनिस्ट्रीक म्हजे कडेन फोर्स केलो ना न्ही. आयजूय तुमी पळयतात. तर ते आमी पयलें विजय सरदेसायान तेणी स्टेटमेंट केलो की तुमची कॅपेबिलिटी आनी पोटेन्शियल खूब आसा, ताका लागून तुमकां एक मोठी दुसरी खाती दिवन तसो स्टेटमेंट ताणें केलो ना, बट कॅज्युअली ताणें म्हणिल्लें की रिशफलिंगाचे कितें अपेक्षा आसा? नो, आय एम नॉट डिमांडींग एनीथींग. म्हजें हें आसा की म्हाका आतां पर्यंत जें मेळ्ळां तें खूब मेळ्ळां. पक्षान जें म्हाका काडून दिल्लें आसा ती जबाबदारी, तें दायित्व हांव सांबाळत वतलों, कळ्ळें न्ही. आमी केन्ना मुख्यमंत्री म्हजो व्हेरी क्लोज, कळ्ळें न्ही. पूण मुख्यमंत्र्या विचारात केन्ना हांवें मागणी केल्या काय म्हणून. तेले भितर दिसता तुमकां एक खंयचे आनी एक खातें मेळचें, मेन खातें मेळचें? ते दिसता ताजो प्रश्न हांगा कांय ना, कळ्ळें न्ही. प्रश्न कसो आसा, पक्षाक जेन्ना दिसता आमी पक्षाचे कॅडर बेस्ड कार्यकर्ते, फाल्यां सकाळीं पक्षान म्हाका राजिनामो दी म्हणून सांगलो आनी कितें जावपा जाय जाल्यार आमी बिंदास्त करतलीं हें काम. बर्थडे वीश कितें आसतली तुमची? आनी बर्थडे खातीरूय आतां लागीं पावला. आमी हो एर करता तेजे दुसरे दिसा बर्थडे आसतलो तुमचो. सो बर्थडे वीश खातें खंयचें? ऑर ना बर्थडे वीश म्हणल्यार एक बर्थडे गिफ्ट दी म्हळ्यार सीएमान आली कोणाच्या आमदाराच्या तोंडात केक घातलो आनी सांगलें तुजें. आमच्या भारतीय जनता पार्टीन म्हाका दिल्या पळय न्ही गिफ्ट्स आसा न्ही, माय एम्बिशन वॉज ओन्ली टू बिकम MLA, टू बी व्हेरी फ्रँक. आमी एम्बिशन घेतलें ना अशें कांय ना. रायट फ्रॉम बिगिनींग, बिफोर एंटरींग इन पॉलिटिक्स ऑल्सो आय वॉन्टेड टू बिकम अ MLA. आय गॉट मोर दॅन द MLAशीप. आय एम अ मिनिस्टर हियर. सो एवरीथींग इज फुलफिल्ड नाव, कळ्ळें न्ही. आतां कितें काम करता पळय न्ही तें राष्ट्रा खातीर, देशा खातीर, गोंया खातीर, आनी ताज्या नंतर जर समाजाक कितें म्हजी गरज आसा त्या खातीर करता. आय एम नॉट अ पर्सन हू हॅव गॉट बिकॉज हांव पयशेकार आसा किंवा खंयच्यान मॉबिलायज करून केलें ना. पक्षाचें कार्य करता करता म्हजे कडेन हीं पदां आयिल्लीं आसात. तुकाय खबर आसा की राजकारण हें कशें चलता तें. आमी खंयच्यान खुबशे लोक अशे आयिल्ले आसात की ह्या भारतीय जनता पार्टीचे हळू काम करता. ध्यानी नासतनाय ते आमदार मिनिस्टर जाल्ले आसात, कळ्ळें न्ही. सो नो बर्थडे वीश एटलीस्ट ऑन कॅमेरा ना? एब्सोल्युटली नॉट, कळ्ळें न्ही. थँक्यू व्हेरी मच तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले सुभाष फळदेसाय मिनिस्टर आनी सांगेचे आमदार. ते म्हणटा की एक भिरांत आसा सगळ्यांक की जर इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव झोन केलो जाल्यार सद्या जे निर्बंध आसा तेजे परस चड निर्बंध जातले आनी लोकांक त्रास जावपाक शकता. ते म्हणटा की आपल्या खात्या कडेन पयशे ना तरी पूण आशिल्ल्या पयशान आनी आशिल्ल्या एक्सपर्टिजान काम करपाची तयारी सुरू जाल्या. फोर्टा विशीं, किल्ल्या विशीं 4-5 किल्ल्यांचें तरी काम सद्या सुरू जालां आनी बाकीच्या किल्ल्यांचेंय काम सुरू जातलें. R&D रो घालतले, 2 रोल ऑन रोल ऑफ न्ही, ही कॉन्सेप्टाचेर फेरीज घालतले, जेका लागून बल्क लोकांक येवपाक पडटलें. म्हणजे एक फेरी भरली दुसऱ्या फेरीक रावपाची गरज ना, डायरेक्ट येवपाक मेळटलें आनी ताका लागून लोकांक सुविधा जातली. तुमी पळयतात बियॉन्ड द सीन ही कार्यावळ ही असेंब्ली नंतर आमी तुमच्या मुखार हाडिल्ली आसा. पळयत रावात गोवा न्यूज.